इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जोतामाक उजायसाच्या पुताक आकाज म्हणलोलो एक पूत आसलो. हो जुडाची राजवट चलयतालो तेन्ना राजोन आरामाचो राजा ताचेर आक्रमण करूंक जेरुजल्याक गेलो. राजोनान आपणा बरोबर रेमाल्याच्या पुताक पेकाक इस्रायलाच्या राजाक व्हेलो, पूण तांच्यान तें जिखूंक घेवंक जालें ना. दाविदाच्या घराण्यांक हो निरोप पावलो. आरामान एफ्रेमान भितर सरून आपली फौज मांडल्या. रानांत झाडां वाऱ्यान हालतात ते भाशेन राजाची काळीज आनी पोजेचीं काळजां हालोवंक लागलीं. सर्वेस्परान इजायसाक म्हणलें, शार जाशूब तुज्या पुताक घेवन वयल्या तळ्याच्या पाटाच्या तोंकार बोंडवण्याराच्या शेताचे रस्त्याशी आकाजाक मेळूंक वच आनी ताका सांग, चोत्राय दवर, थंड राव आनी भिवू नाका, तुजें काळीज घट दवर. ह्या दोन लांकडाच्या कुडक्या पासत धुळवत्या इंगळ्या पासत भिवू नाका. आरा आनी एफ्राम आनी रेमाल्याचो पूत तुजो नाश करूंक कल्पतात म्हूण तूं आकांतू नाका. ते अशें म्हणटात, जुडाचेर दाड घालून ताका बेंकडावया आनी ताका आमच्या ताब्यांत करुया, थंय ताबिलाच्या पुताक राजा कसो दवरुया. तो सर्वेस्पूत देव अशें सांगता, हें अशें जावचें ना, तें घडचें ना, कित्याक आरामाची राजधानी दामास्क आनी दामास्काचो अधिपती राजोन, एफ्रामाची राजधानी सामार्या, सामारेचो अधिपती रेमाल्याचो पूत. आनीक 6 वो 5 वर्सांनी एफ्रामाचो बोंग जावन ती पोरसां आनीक उरची नात. पूण तुमी म्हजें सोत मानिनात जाशात जाल्यार तुमी उरची नात. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो स्वभाव जातलो. आपलें शार सदांकाल देव राखून दवरता. आमच्या देवाच्या शारांत ताका मान फाव कितलो. ताचो पवित्र परबूत आपली सुंदर तोक्षी वयर काडून दाखयता. आखे पृथ्वीचो आनंद स्वभाव आपलें शार सदांकाल देव राखून दवरता. सियोन पर्वत उत्तरेचो खरो दोंगर, वर्त्या राजाचें शार, हांगा ताच्या निवासा खोट्टा मदें आपुणूच ताचो गोट किल्लो म्हूण देवान दाखोवन दिलें. स्वभाव आपलें शार सदांकाल देव राखून दवरता. थंय राजाचेर आयलो धडधडो, बोलांताराचें वळवळ्या सारको, जसो ओदिंतेचो वारो चडपो नाश करता तार शिसांच्या तारवाचो. स्वभाव आपलें शार सदांकाल देव राखून दवरता. आयज सुरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारून करूं नाकात. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जंय जंय आपणे उगली विस्मिता केली त्या नोंगराक ताणें जिवीत बदललें ना, देखून जेजू अशें तोंडार मारूंक लागलो, कोराझीन तुजें कोता, बेत्सायदा तुजें कोटा, तर तुमचें मोदें केलेली विस्मिता तीर आनी सिदोन नोंगरांनी केलेली जाल्यार केन्ना ती कांबळ्याचो साकोटो आनी गोबोर घालून प्राचीत करतली आसली. हांव तुमकां खरेंच सांगता, जोडटेच्या दिसा थीर आनी सिदोनाक तुमची इतली खोराय जावची ना. आनी तूं कफारनावन वयर स्वर्गार पर्यान पावतली म्हूण रावताय कितें? तूं सोकला एमकोणांत शेवटतली, कित्याक तुजे सवें केल्यात तीं विस्मितां सोदोमांत केलेलीं जाल्यार आयज पर्यान तें उबें उरतलें आसलें. हांव तुमकां खरेंच सांगता, जोडटेच्या दिसा सोदोमाच्या गांवांक तुजे इतली खोराय आसची ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ आपणे उगली विस्मिता केली. नियाळाक आदार. आयचे शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, आपणे उगली विस्मिता केलेली, ताणें जिवीत बदललें ना. देखून जेजू बेश्टावंक लागलो, कोराझीन तुजें कोटा, तर तुमचे मदें केलेली विस्मिता थीर आनी सिदोन नोंगरांनी केलेली जाल्यार केन्ना ती साका फोटे आनी गोबर घालून प्राचीत करतली आसली. संवसारी पयण चालू आसतना जायते आडखळींक फुडो करचो पडटा, आटापोवंक जायना तसली करण्या पासार जावचें पडटा. आनी असल्या घट्टाणांनी विस्मिता ओचोऱ्यांनी देव आमचे लागीं उलयता आनी आमकां निवारता. इतलें आमचे पासत करून पासून आमचो बावाट हालता आनी आमी निराशीपणान जियेतात. तर जिवितांत अणभवलेल्या विस्मितांचेर संपूर्ण विश्वास ठेवन जिविताची पावलां धिरान आनी काळजीदारपणान मारुया. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, देवाच्या विस्मिताचेर बावाट दवरून आमची पावलां मारुया.